काळोख आनी पावसाच्या आडोसान साळगांव वेस्ट मॅनेजमेंटान जिवाक धोक्याचो वेस्ट उक्त्यार उडयलो म्हूण गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनान साळगांव वेस्ट मॅनेजमेंटाचेर एफआयआर फायल केल्ली. हाची चवकशी चल्ल्या म्हूण पीआयची म्हायती. मजगतीं, बफर झोन केल्यार थळाव्यांक तो त्रासदायक जातलो म्हूण कळंगूट काँग्रेस ब्लॉक कमिटी आनी जीपीवायसीचे वांगडी नागवा, आरपोरा, कानोळे, कळंगूट पंचायतींच्या सरपंचा मुखार पत्र घेवन पावले. Okay, as a buffer zone आनी ते फूल डिटेल कांय मेन्शन केल्लें ना, कितली एरिया बाय ती. आनी आमकां म्हायती प्रमाणे पडलां ते प्रमाणे कळ्ळां, 200 ते 500 मिटर ते बफर झोन आसता म्हणून. ओके, सो हांव कितें म्हणटा, हे 200 ते 500 मिटर पयलो कित्याक करूंक ना? आतां प्लांट वाडयल्या, 250 टन हे केल्या उपरांत कित्याक केलो? म्हाका दुबाव लागता. कित्याक आतां सद्याक पळय तुमकां खबर, तुका खबर आसतली, गार्बेज गोंयची आख्खी थिंगासर येता आनी म्हाका दिसता की ते आनीकूय भायली गार्बेज तो प्लांट वाडोवपाची कितें तें चलता म्हणून मतीन. आनी खंय तरी एक्वायर करीत जाल्यार आमचे सगळे लोकल्साची जमनीक इफेक्ट जातलो. हाचेर सरपंचांनी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्यो. So the government has to take immediate action first of all and get the plant in order. If they run the plant as it was promised to us by ex Chief Minister Manohar Parrikar, nothing will happen. There will be no smell. There will not be any. You don't require a buffer zone also. आमचो ऑब्जेक्शन आहा आनी आमी ऑब्जेक्शन करतले ते. तुमी सीएमाक मेळटले? वय, सीएमाक मेळटलो, लेटर धाडटलो, सीएमाक धाडटलो आनी कितें आहा तेजे वयर ताका सांगतलो, बाबा हें हें आहा म्हणून. पडटा कालांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक, पूण आमच्या आरपोरची सुद्दां गार्बेज थंयसर वयता. पूण तो खंयसर तरी आमी सालिगांवकारांचेर एक बर्डन कहो घातलेल्या भाशेन आनी खंयसर तरी आख्ख्या गोंयची गार्बेज एका जाग्यार येवप हें मातशें तेंचो जागो दुशीत करप कशें. जाल्यार मुख्यमंत्र्या कडेन उलयला, मुख्यमंत्री स्वता येवन प्लांटाची पळोवणी करतलो म्हूण कळंगूटचो आमदार मायकल लोबो उलयलो. फोन मारून सांगलेलें आहा की मॅनेजमेंट ऑफ that plant जो आहा हो मातसो खंय तरी कमी पडलेलो आहा. आदी हो प्लांट बरो चलतालो, आतां खंय तरी कमी पडलेलें आहा आनी त्या कारणाक लागून ऑनरेबल सी एमान सांगलां आपूण विजीट करता म्हणून प्लांटाक, along with Saligao MLA, myself आनी पंचायत सरपंच. प्रुडंटा खातीर श्याम फट्टे.